आज आम्ही मेगा मेडिकल कॅम्प आमच्या शिवोली कॉन्स्टिट्युएन्सीन ऑर्गनायज करतात आणि आमचे कडेन आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर हेल्थ सर विश्वजीत राणे. We also have in our midst our Dean, Dr. Bandekar, Dean of Goa Dental College by Aida, Dr. Aida, our Director, Dr. Rupa Naik, our Health Officer by Satna, Sarpanch, Bab Sandesh, Sarpanch of Ocean is there by Rachel, Sarpanch of Sodia is there by Deepa, all the board members, all the medical fraternity present here, everyone present, press, media, and my dear friends. First of all, I would like to thank our Honorable Minister. आख्या गोंयांत पयले मेडिकल कॅम्प म्हणटा ते आपले शिवोली जाता. पयले मेगा मेडिकल कॅम्प आनी फाल्यां कालावून जातले आनी एवरी वीकेंड सॅटर्डे संडे अहे आख्या गोंयांत चालू आसतले. So he is starting the good work from Shiwoli constituency आणि हे बरे कार्य ताजे आख्खे गोंयभर चालू उरचे अशें आमचे मागणी. आयच्या दिसा हांगा मेडिकल कॅम्प म्हणल्यार कोल्हे कोल्हे ट्रिटमेंट्स चालू आसतले ते बाय आमचे कंपेर सांगलेले आहा. जनरल ओपीडी, पिडियाट्रिक ओपीडी, स्किन, पेप स्मियर, गायनेक, आयुष सर्विसेस, मेडिसिन ओपीडी, ब्रेस्ट स्क्रीनिंग, सर्जरी ओपीडी, डायबिटीज काउंसलिंग, ENT ओपीडी, वेलनेस सेशन, ऑर्थोपेडिक, आवाज जनरेशन, ऑप्थामोलॉजी, डेंटल ओपीडी विथ मोबाईल ब्रेन आणि ऑस्टियोपोरोसिस फॉर हेल्थ मॉनिटरिंग आणि टिल आफ्टरनून टिल लंच ब्रेक आसतले आमच्या सगळ्या ग्रामस्थांक जे येयल्या तांकां सांगता की फोन मारून तुमच्या शेजाऱ्यांक तुमच्या फॅमिलीक आपयात. यू डोंट गेट दीस फॅसिलिटीज. द फूल ऑफ गोवा मेडिकल कॉलेज इज ओवर हियर टू गिव द बेस्ट हेल्थ केअर फॉर यू. आणि हेल्थ इज वेल्थ, हेल्थ इज वेल्थ म्हणून आमकां कोविडान दाखयल्लें आहा. जेन्ना कोविड येयले आमी सगळीं विवा फॉरगेट अबाउट एवरीथिंग. आमच्या सांगता ते भाशेन कितले काबडांनी पयशे आहा आनी आमचे कडेन आरोग्य ना, आमचे कडेन हेल्थ ना जाल्यार इट्स ऑफ नो यूज. सो हेल्थ कम्स फर्स्ट आनी हेच मनान धरून आमचो हेल्थ मिनिस्टर आमच्या आख्ख्या गोंयांत हे हेल्थ सर्विसीस गांवां गांवांनी पावयता. आयज सरपंच पंच आसात, आमचो सरपंच हांगा बसल्या. आयज तेंचे सगळ्यांचे सहकार्यान आनी तांकां एक वेगळे तरेचे मार्गदर्शन म्हणजे केन्नाय तांकां दिसलें की ह्या दुयेंसाचे वेगळे तरेचे कॅम्प आमकां करपाक जाय, ते करपाक कांय हरकत ना. आनी मॅडमीक हांव सांगूंक सोदतां की तुजे मनान जें कितें आसा, जें कितें आरोग्य क्षेत्रांत आनी जें कितें आमकां करपाक जाय, डेंटलाची डीन आयज आयल्या, तेंचें जें कितें आमी करूं शकता. आयज एक सांगता तुमकां, मनशाचें जीवन गोंय राज्याचेंच उलयता हांव म्हाजो मतदारसंघ जो आहा त्या मतदारसंघाचो उलयता हांव. शिवोलीचो म्हाका तितकें हें नॉलेज ना, पूण आयज मनीस जो म्हाज्या मतदारसंघात तो गरीब मनीस आनी त्या मनशाच्या जिवनान एकूच आसता, सकाळीं उठलें की हांव दिवसाड्यार वचून काम करून म्हाजे घराची चुली कशी चलपाची तेजेरूच ताका भर दिता. कोपऱ्याचे पयशे घेवन आपल्या चलयेक डॉक्टर करता नाल्यार अकावंटंट करता नाल्यार शिक्षण दिता. हे सगळे तेजे विचार ते आसता ते आई वडिलांचे आनी तेंचे जिवनाचेर कोण लक्ष दवरिना. ते स्वता आपल्या लक्ष जिवनाचे तेंचे लक्ष नसता, पण बाकीचे गोष्टीचेर तेंचे लक्ष आसता. म्हणून सरकाराची जबाबदारी कितें की ह्या लोकांचेर आमी लक्ष दवरपाची गरज आसा. आमी करूंक जाय. बेश्टे भाशणां आमी दिली आनी असले बेश्टे सोशल मिडियाचो वापर केलो की आपूण हें करता तें करता म्हणून कांय फायदो ना. त्या मनशांनी सांगूंक जाय की सरकाराचें काम, आमदाराचें काम ह्या तरेचें आहा, तिजे इनिशिएटीव ह्या तरेचे आहा की आपल्या घरान त्या तरेचें परिवर्तन जाता, त्या तरेचे आपल्याक तेंको दिता. आनी आयज इन्सुलीन पासून गोवा एकमेव राज्य जेका इन्सुलीन आमी फ्री घरोघरी आमी पावयता. तर म्हाका दिसता की ती देवाचो आशिर्वाद आनी चमत्कार करपाची गरज आसा आनी त्या तरेन आमी वयता. देवानी शक्ती दिल्या, ते शक्ती घेवन आमचे आमदार मॅडम दिलारा रोवून तिणें सांगल्या प्रमाणे लोकांची गरजेची गोश्ट्यो हांवें पयर हांगाच सांगलें. म्हाज्या आवयक बी कॅन्सर जाल्ले पयर तिका प्रॉब्लम जालो म्हणून हांव बॉम्बे आशिल्लो, तिका खबर हांव येवंक ना खंयचेच मिटिंगेक.
प्रॉब्लेम कितें जाता की म्हाज्या सारके मनशाक त्रास जाता, म्हणजे सामान्य मनशाचें जिवनान कितें जाता तें तुमी समजूंक शकता. हांव तरी हेल्थ मिनिस्टर आसून 5 मिनटां भितर हांव सगळे सिस्टम जाग्यार घालूंक शकता आनी तिका हांव योग्य तरेची ट्रिटमेंट हांव दिवंक शकता. पूण सामान्य मनशांनी कितें करचें? सामान्य मनशांनी तुमी डॉक्टर जे बसले हांगा जर कोणी बसले ऑडियन्सान, कोणाचे घरान ह्या तरेचो प्रसंग आयलो आसतलो आनी प्रसंग आयल्यार मनशाक मागीर प्रश्न चिन्ह पडटा की फुडली पावल आपूण कशें घेवपाचें. आनी म्हणून हांव इतल्या वर्सां पळयता की म्हाजे स्वताचे जिवनात जे अनुभव आयल्या ते अनुभव लोकांनी अनुभव घेवं न्हय. आनी म्हणून त्या तरेचें काम आरोग्य क्षेत्रांत देशाचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीची जी विचारधारा घेवन आमी हे फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न करता. पयर हांव जेन्ना मेळ्ळो तांकां हांवें सांगलें गोवा एकूच अशें राज्य आहा जे खंय इन्शुरन्साचे फुडें वचून आमी आयज वेगळे ते कॉम्बिनेशन कॅन्सरा खातीर आमी इंजेक्शन दितात. हे कन्सेप्ट जेन्ना तयार केले तिजे एक कंप्लेन आशिल्ली की हांव स्वता भोंवना सगळ्या मतदारसंघात आनी आमचे MLA जे इतले धडपडटा आनी सदां म्हाज्या ऑफिसान जेन्ना येताली ती म्हणटाली की आपल्याक हेल्थ सर्विसीस ह्या तरेची जाय की आमचे सिवलीच्या लोकांक इवन म्हापशें वचपाची गरज पडची ना आनी आमच्या ह्या परिसरांत वेगळे तरेचो एक कन्सेप्ट घेवन आमकां फुडें वचूंक जाय. म्हणून हांवें PD कॅम्प आमी जो एक स्पेशलिटी कॅम्प आमी दवरल्या. हे स्पेशलिटी कॅम्प एंड ऑल्सो एक कॅम्प जो आसा हो कॅम्प आमचे देशाचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीचे एक विचारधारा तेजे बजेटान बी तेणी उल्लेख केल्लो आसा. बजेटान जेन्ना उल्लेख केलो की मेगा मेडिकल कॅम्प जे आसा ते गांवांनी देशभरान प्रत्येक आरोग्य मंत्री आनी प्रत्येक सरकारान करपाची गरज आसा आनी ती इनिशिएटीव घेतले. ती तुवें म्हाज्या ऑफिसान बी जेन्ना आयली वेगवेगळे विशय जे म्हाजे संबंदीत आसा आनी हेल्थाचे जे विशय जे आसा तेणी कांय विशय आतां मांडल्या तेजेर हांव उलयतां. हांव चड वेळ घेना ते लोकांक ब्लड टेस्ट करचे पडटा आनी हे सुरवात मिडियाच्या माध्यमांतल्यान ती हांव सांगूंक सोदता की हे सगळे आमी अवेरनस आनी आमचे वेगळे डिपार्टमेंट्स आहा ज्या माध्यमांतल्यान आमी लोकांकडे अवेरनस पावपाचो आमचो प्रयत्न आमी करता. म्हणजे लोक सकाळी जेन्ना येतात तेंचे ब्लड टेस्ट इतर काय म्हणजे आमी इनॉग्रेट करतले कॅम्प तेजे नंतर ते ब्लड टेस्ट तशें ना ते आयले उपरांत तेंचे ब्लड टेस्टिंग ब्लड वर्क्स हे सगळे गोष्टी तुमी डॉक्टर जे बसल्या all of you know that without any blood works you cannot do any further diagnostics. It's very important. I have a paranoia for doing blood tests. So every 15 days I have a reason why every 15 days because of certain medications that I take I always do it, or maybe once a quarter one has to do. Common man doesn't understand that blood works after a certain time or certain age, or if you have certain problems or you have certain sugar related issue. ते सर्जिकल म्हणजे लोकांक त्रास जावं म्हणजे हे 2 सेंटर ऑफ एक्सलन्स आनी ल्हान भुरगे जे जल्माक येतात त्या भुरग्यांक केन्ना केन्ना एक वेगळे तरेचे एक एलिमेंट आसता. केन्ना केन्ना सेरेब्रल पॉलिसी आसता, केन्ना केन्ना मोटर डिसेबिलिटी आसता. ह्या भुरग्यां खातीर हांवें ठरयल्लें आसा की फुडल्या 6 म्हयन्या भितर स्टेट ऑफ आर्ट आमी PNRC आमी उबे करतले. म्हणजे तुमकां सगळ्यांक खबर आहा हांव कितें उलयतां तें. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.